मडगांव शहरांत आज एक कॉटनाचे वेगवेगळे प्रॉडक्ट विकपाचे नवे दुकान स्टार्ट जाता आनी आत्ता ताचे उद्घाटनय जाला. म्हाका दिसता एक नवो ट्रेंड हाली मार्केटांत येवपाक लागला तो म्हणजे कॉटन हाका भयंकर डिमांड येवपाक लागलो. तरे तरेच्यो कॉटनाच्यो प्रॉडक्ट्स आहा म्हणजे कॉटनाचे ते सगळे आज लोक वापरपाक लागिल्ले आसा. कॉटनाचे इम्पॉर्टंट लोकांक म्हाका दिसता आतां कळपाक लागलें आनी ताका लागून ह्या दुकाना भितर आतां ताणें सगळे आयटम्स दवरल्यात. कर्टन्स धरून कार्पेट्स धरून सगळें दवरल्यात. म्हाका खात्री आसा की मडगांवकाराचो बरो रिस्पॉन्स ह्या दुकानाक मेळटलो.